like, subscribe, and get notified. गोवा कोंकणी अकादमी दर वर्सा कोंकणी नाटकांचो महोत्सव घडोवन हाडटा आनी हो महोत्सव चड करून अशा वाठारांनी जाता जे सक्त करून कोंकणी नाटकां सब पळोवपाक मेळना अशा प्रेक्षकां मेरेन वचून कोंकणीतली बऱ्यांतली बरी नाटकां तांचे मेरेन दाखोवन कोंकणी नाटकाची एक संस्कृती तांचे मदीं रुजप हो एक उद्देश आसा हो महोत्सव असो खेडेपाड्यांनी व्हरपा फाटल्यान. अंदू वर्सा एक बरी गजाल म्हटल्यार मोरजेच्या सार्वजनीक गणेशोत्सव सांस्कृतिक क्रीडा कला संघ ह्या संस्थे वांगडा जी आमची जोड आयोजक संस्था आसा तिचो पालो घेवन हो मोरजेक 5 दिसांचो नाटकांचो महोत्सव जाता. महोत्सवाचें स्वरूप अशें आसता एकूण 5 नाटकां सादर जातात आनी 6व्या दिसा जे चड करून आयतारा सकाळचें आसता त्या दिसा महोत्सवाक सादर जाल्ल्या 5 नाटकांचेर चर्चा जावप. 5 नाटकांचे लेखक दिग्दर्शक तशेंच आमी 2 जाण निरीक्षक नेमतात. 5 नाटकां पळोवन ते आपलो नियाळ दितात. त्या नियाळाचे भासाभास करून तातूंत सदांच नाटकां पळोवपाक आयिल्ले कांय रसिकय बी आसतात आनी तांचे सांगाताक बसून ह्या महोत्सवांतली जी नाटकां जालीं तांची एक मोलावणी करप हो एक ताचे फाटल्यान उद्देश आसता.